श्री गुरु चरण सरोज रज, निज मन मुकुर सुधारे। बरनउँ रघुबर बिमल जसु, जो दायक फल चारि। बुद्धिहीन तनु जानिके, सुमिरौ पवन कुमार। बल बुद्धि विद्या देहु मोहि, हरहु कलेस विकार। जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपीस तिहुँ लोक उजागर। राम दूत अतुलित बल धामा, अंजनी पुत्र पवन सुत नामा। महावीर विक्रम बजरंगी, कुमति निवार सुमति के संगी। कंचन बरन बिराज सुबेसा, कानन कुंडल कुंचित केसा। हाथ वज्र और ध्वजा बिराजे, कांधे मूंज जनेऊ साजे। शंकर सुवन केसरी नंदन, तेज प्रताप महाजगबंदन। विद्वान गुणी अति चातुर, राम काज करिबे को आतुर। प्रभु चरित्र सुनिबे को रसिया, राम लखन सीता मन बसिया। सूक्ष्म रूप धरि सियहि दिखावा, विकट रूप धरि लंक जरावा। भीम रूप धरि असुर संहारे, रामचंद्र के काज सवारे। लाए सजीवन लखन जियाए, श्री रघुवीर हर्षि उर लाए। माझे आशिल्ले आमचे लाडके आमदार सर विजय सरदेसाय, माशेर सगळे देवळाचे पदाधिकारी, हांगा ज्येष्ठ नागरिक ज्यांचा सत्कार केल्लो आहा ते बाबूराव, हांगा सगळे जमिल्ले माझे भाव आनी भयणीनो, आयज संकट भजन मारुती मंदिराचे आयज आमचे रिनोवेशनाच्या कामाची आयज सुरवात जाता। जे मंडपाचे जे आतां हर्षदान सांगले त्या भशेन मंडपाचे आनी बाकी सगळे जे रिनोवेशनचे भितरले काम आसा तेज्या आयच्यान हे कामाची ही सुरवात जाता। हनुमान हो भक्ती निस्वार्थ सेवा हेचो प्रतीकाचो मनीस आहा आनी मारुतीन सदांच एक लोकां बद्दल तेजी भावार्थ आसा, लोकांची मारुती बद्दल भावार्थ आसा। लोक हांगा शेनवाराक हांगा तेल घालपाक येता आनी जी कितें आपली मनोकामना आसा ती देवा कडेन मागता। देव खुबशीं जाणांची हांगा मनोकामना हांगा पूर्ण करता। आमी एक राजकारणी, जेन्ना आमी एक राजकारणी आसता ते आमी सगळे कडेन राजकारण म्हणटा ते आमी करना। जंय खंय राजकारण करप आसता आमी थंय राजकारण करता। थंय देवा कडेन आमी केन्ना अशें राजकारण म्हणटा तें आमी केन्ना करूना आनी आमच्या आमदारांनी केन्ना करूना। आमी जंय कोणाक आदार जाय थंय आमी आदार केल्लो आसा। आयज हर्षदान सांगले ते भशेन जेन्ना हांगा कमी मातशें खर्च कमी जातालो, जे मंडप बांदपाक हे बांदपाक सरान जेन्ना ते सरा फुड्यान गेले, आमदारा फुड्यान गेले, तेन्ना आमदारान एक उतरां ना म्हणनासतना पयलीं आपल्या बॉसाचे तांकां दिले आनी मागीर जाय मुखार जाय जाल्यार जे आपले जे तेजे हितूंतल्यान मेळटा तितूंतल्यान तेणें हे डेव्हलपमेंट वर्क्स हे तेणें हितूंतल्यान आपल्या पयशांतल्यान हे केल्लें आसा। आयज एक काम दिसता म्हाका 1,18,00,000 कितें काम आसा। म्हाका दिसना जे अशें तो पोस्टर पयलो जाल्यार तो देवळाचें हें पयलें जाल्यार म्हाका दिसना हो 1 करोड तितल्या पावतलो सो म्हणून। तेन्ना हेज्या मुखार जे आनी कितें करपाक जाय ताका आदार हो आमचो आमदार दितलो ही आमकां फूल गॅरंटी आहा। मनीस म्हणटा तो सदांच देवा भिता आनी कोणा भिना। आमी देवा मुखार सदांच एक मनांतल्यान एक मागता
कितें देवान आमकां सदांच वयर काडचें म्हणून आनी देवान हो आशिर्वाद आमचे सगळ्यांचेर दवरले आहा. आयज म्हाका दिसता हे आयज जे सगळे हांगा मानीस बसलेले आहा हेंका पळोवन एक दिसले बरें दिसलें कितें हांगा कोणें राजकारण करूं ना. आमी सगळे एक जाल्या हे देवळा खातीर हे देवा खातीर आनी आमी सगळे हांगा जमल्या कितें हे देवूळ बरें जावन बरे भशेन आमी हे देवाची आमी सेवा करपाक आमकां मेळची म्हणून. हे आमचे आयज दुसरे देवळाचे आमचे रिनोवेशनाचे कामाचे आमचे उजवाडन जाता. फाटल्याक आमी राम मंदिराचे जे आमचे साला कडेन तेंकोन आसा तेजे आमी पयर उजवाडन केल्लें. आयज हे दुसरे तशेंच आमचे हांगा नागदेवूळ जे मुर्डे आसा थंयचे भक्तांनी जे हे करता तेणी सांगलेले आसा की जशें तूं दुसरी देवळां तुवें हांगा जशें रिनोवेशन केल्लें आसा तशें काम केल्लें आसा तशें आमचें नाग देवूळ जें आसा तेजें बी काम तुवें घेवचें म्हणून. आनी सरान तांकां उतर दिल्लें आसा कितें म्हणून आपूण तेवूय देवूळ तुमकां बरें व्हडलें अशें आपूण तुमकां बांदून दितलो म्हणून. आमी सगळ्यांनी एक हे करपाक जाय जो आमचो एक धर्म आहा हिंदू धर्म. आमी देवाक एक दाखोवन दिवपाक जाय कितें आमी हांगा दोन ग्रुप अशे तीन ग्रुप अशे ना. आमी सगळे एक ग्रुप आनी आमी जेन्ना असले कार्य जेन्ना असले बरें काम जाता तेन्ना आमी सगळे एक जाता हे आमी दाखोवन दिवपाक जाय. जवळ आयज जे हांगा दाखयला म्हाका दिसता आयज हे गोंयभराक सगळ्यांक कळटलें कितें हे सगळे एक जावन हे देवूळ हे बरें काम हे आतां मुखार व्हरतले म्हणून. हांगा म्हाका दिशिल्लें कितले आमचो बीजेपीचो अध्यक्ष दामू नायक हांगा येतलो म्हणून ताणें सांगलेलें खंय कितें आपूण येवपाचो आहा. आनी म्हाका दिसता तो एक बरी मॅसेज वयता आशिल्ली सगळ्यांक की सगळे जे आमच्या आमदारान काम घेतलेले हाती आसा एका जे देवळाक लागून काम घेतलेले हाती आसा एका कोणाचें हें ना. देवळा खातीर सगळे धर्म आनी सगळे मनीस आमी एक जावन आहा आनी हे देवळा लागून आमी मुखार सगळे मुखार सरतले. कसले कामाला अडचणी लावन येवपाक पावना आसतलो. हांव एकूच सांगूंक सोदता कितेंय राजकारण आसा तें सायडीन दवरपाचें आनी देवा मुखार आमी देवाच्या हातीन आमची कशी सेवा जाता ती आमी करून घेवपाक जाय. आमच्या आमदारान केन्नाय खंयी वच ना खंयी कसले हे करूं ना ना खंयचे भटा सांगो ना की बाबा तो मनीस अमके येता रे देवळान तेजे मातशें घराणें बरें घालना का बी म्हणून तेजे मातशें ताका आनी कितें वयर सरतलो बी असलें घालना का अशें केन्ना सांगो ना. थोडे जाण आसा सांगपी पूण आमी तसलें केन्ना करूं ना. एकूच मागता सगळ्या कडेन देवा कडेन एकूच मागता कितें देवान सगळ्याक बुद्धी आनी शक्ती दिवची तुजी सेवा करपाक आनी जी हे आयज मंडप जावपाच्या मुखार हेच्या व्हडले जावचें अशेंच म्हणून मागता. म्हाजी 2 उतरां आयकली म्हणून देव बरें करूं. जय श्रीराम. हा जय श्रीराम. हो नारो तुम्ही तुजे कडच्यान सदां भितर आयकताले हो नारो काम जाल्यारूय म्हणपाचो आनी जायना जाल्यारूय म्हणपाचो. हा लक्षांत दवरा. जय श्रीराम. तर आमचे देवस्थान मंचाचेर हजर आशिल्ले स्थानिक फातोर्डेचे आमदार आनी आमच्या हनुमान देवस्थानाचो आधारस्तंभ बाब विजय सरदेसाय आणि आमचे देवस्थानाचे सगळे पदाधिकारी आमचे पयलीं कावन्सिलर कॉन्ट्रॅक्टर ह्या बांदकामाचे कॉन्ट्रॅक्टर आणि तुम्ही सगळे भक्तगण तुमकां सगळ्यांक नमस्कार. तर सांगपाचें म्हणल्यार भावानो भक्तानो आमी जेन्ना हें काम सुरू करपाक केलें हांव निळकंठ आनी डीपी तेन्ना आमचे कडेन थोडे पयशे आशिल्ले तर तुमच्या सगळ्या भक्तांचेच कोणाचे न्ही भक्तांचेच पयशे आशिल्ले पेटयेक घातलेले रिसीट काडलेले ते
थोडे पयशे आशिल्ले ते हे म्हणपाक लागले आमी कितें तरी हांगसर विस्तार करुया. आमचे भितर जालें, हांव रोखडें सोंपयता, मागीर आरती करुया, रोखडें महाप्रसाद घेवया. विस्तार करता करता अशें जालें की ही मुर्ती मदीं आसा, तुमी पळयल्या ही अशी कित्याक आसली, एक भितर एक बरी देवाक मुर्ती बसोवची, गर्भकूड करची अशें म्हाजें मनां जालें. हांवें हेंका सांगलें आमी अशें अशें म्हणलें करुया म्हणटकीर ते एग्री, थोडे एग्री जाले, जायना जाले, लास्टाक जालें मागीर सगळें, कित्याक खर्चा खातीर. तरी आसतना आमी ते फाटलें सुरू केलें बांदपाक, हें तशें दवरलें. फाटलें आमी सुरू करता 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 वयर पावले तितल्याक आमचें फायनान्स काबार जालें. आमी निळकंठाक म्हणलें कितें आसा रे, कांय ना म्हणपालो, मातसो राव म्हणटकीर म्हाका म्हणलें खबर ना आनी खंयचे पयशे येतले, कित्याक वयर पाडटले जाल्यार आनी पयशे जाय. तर हांवें मागीर आमचो आमदार तांकां सांगलें ना, हांवें आमदाराक हांवें उतर घातलें की अशें अशें म्हणलें आसा, आमी मंदिराक हात घातलेलो, आमकां म्हणली गरज आसा सामकी फायनान्साची, पयशांची. देवूळ तें 10 जाणांचें देवूळ, भक्तगण भरपूर येता म्हणून हांगसर. सो तेणें म्हाका उतर दिलें की कितें जाय तुमकां, तुका कितले जाय, एटलिस्ट म्हणलें तूं येवन पळय. हांव बेश्टो म्हणलें 10 लाख कशें मागतलो, तूं म्हणलें एटलिस्ट येवन पळय कशें कितें म्हणटा तें, आनी मागीर म्हणलें तूं सांग आमकां आमी कितें मागता तेजेर म्हणलें कळपा जाय. तेन्ना तो म्हणपालो आपूण एक दीस विजीट दिता. तो केन्ना विजीट दिली ती, तो दिल्ली गेलो मदीं. मागीर म्हणपाक लागलो येतरी विजीट दिता. हांवें ताका एक दीस फोन केलो जाल्यार म्हणपाक लागलो आयतारा येता. त्याच दिसा आयतार आशिल्लो. सो हांवें त्या दिसा आयतारा ताका फोन केलो जाल्यार आपूण आतां येता म्हणपा, तुमी आसा थंय, हय म्हणलें आमी आसा. तर आमी 4-5 जाण आमी आशिल्ले हांगसर. सो आमदार आयले आनी ताणें पळयलें सिट्युएशन पळयता तेन्ना तेणें आमकां सांगलें ही जागा कोणाली, तुमकां सांगू ही जागा आमची न्ही, ही शासनाची जागा. हांवें ताका सांगलें शासनाची जागा. तर तो म्हणपाक लागलो तुमचेर ही तलवार सामकी अशी आसा अशी. पळोवपाक गेल्यार खरी खबर आनी आमी जाणात. तेणें ती तलवार म्हणटकीर आमी मातशे फाटीं सरले, आतां कितें करपाचें काय म्हणून. तेणेंच आमकां त्याच टायमार सांगलें की तुमी म्हणपाक लागलो आपल्याक एप्लाय करा देवस्थान, तुमी म्हणपाक आपल्याक एप्लाय करा की हेजी NOC दी म्हणून आमकां, कित्याक नाल्यार हें जायना. आमी कोणें तरी कितें केलें जाल्यार गेले भितर, तर सोड गो. मागीर आमदाराक आमी एप्लाय केलें आनी आमदारान सांगलें की डिपार्टमेंटा कडच्यान आपलें ताका लेटर लायलें आनी डिपार्टमेंटा कडच्यान ती फायल मूव केली NOC खातीर सरकाराली. कित्याक NOC ना जाल्यार आमी कांय करपाक शकनाशिल्ले हांगसर. ती तलवार म्हणटी सारकी आशिल्ली. आमी ते विचार केले तशें दवरलें आनी NOC घेतली. NOC मागली. NOC मागपाक तुमी जाणा ही NOC मागपाक आमकां कमीच म्हणल्यार 2 म्हयने लागले. कित्याक ती फायल CMाक थंय वचून येवपा पडटा क्लियरन्साक. ती फायली फाटल्यान हांव रावलो आनी ती 2 म्हयन्यांनी आमकां NOC मेवळी. तेजे भितर आमकां आमदारान विचारलें तुमकां कितली कंप्लीट जावपाक कितले पयशे लागतले काय म्हणून ते. सो आमी सांगलें ताका 10 लाख तरी लागतले. आमी कॉन्ट्रॅक्टराक विचारलें 10 लाख तरी लागतले म्हणून. कॉन्ट्रॅक्टर तो म्हणपा 10 लाख ठरले आपूण हें करता, हेल्प करता म्हणटा, तुमकां देवाची न्ही हेल्प करता म्हणटालो. तर तेणें आमकां आपले चेक दिले 5-5 लाख रुपयाचे. 5-5 लाख रुपयाचे चेक दिवन आमी ते वयली जो डोम तुमी पळयला ते आमी भायल्या महाराष्ट्राच्यान लोक हाडले आनी तो आमी वयलो डोम कंप्लीट केलो तेजे पयशांनी. सायडीचे तो थोडे डिजायन आसा पळय तोय कंप्लीट केलो. तर तरी आसतना उरलें आमगेलें. आतां हें कोण करतलो, भितर सगळें उरलें आनी पयशे जाय तितले पयशान जालें ना. मागीर आमदार म्हणपालो आपूण तुमकां करून दिता की आपल्या MLA LED फंडाचेर करून दिता. तुमी म्हणपालो परतून ती NOC मागली पळय ती NOCची कॉपी दियात. ती NOCची कॉपी आमी तेजे कडेन दिली आनी तेणें रितसर ती परतून फायल मूव केली आनी तशीच ती फायल तुमकां सांगू 5 वेळा वचून येवपा पडटा. 5 वेळा सामकी वयल्यान सकयल ते फायली फाटल्यान हांव पणजे धांव यो अशें. तेजे खातीर म्हाका हांगा विचारता अरे बंद कित्याक उरलें काम, कितें कोर्टान पडना. अरे ना रे बाबा मागले NOC. कित्याक तुमी जाणा हे हाका कितलो प्रोसिजराक कितलो वेळ लागता तो. ती लास्टाक अशें जालें तरी आसतना आनी 6 म्हयने लागपाचे तुमकां हांव सांगता. आनी 6 म्हयने लागपाचे ती फायल क्लियर जावपाक.
हांवें फक्त जे एक डिपार्टमेंट आशिल्ली पळय त्या डिपार्टमेंटान फक्त हांवें आमदाराचें नांव सांगलें की अमक्या आमदाराली कॉन्स्टिट्युन्सींतली फायल. तशें म्हणना फुडें तुमकां सांगता हांव एक दोन म्हाका अशे इन्सिडंट मेळ्ळे. एक फायल गेली ऑफिसाक तो म्हणपालो म्हाका की 5:30 जाली सारकी आनी हांव पर्सनल घेवन भोंवतालो फायल. 5:30 ती फायल घेवन बेगीन बेगीन वचून त्या सेक्शनाक वचपा जाय. ती फायल घेवन बेगीन धांवलो थंय. पावणे स कितें जाली अशी कितें तरी जालें पावणे स. तेन्ना जी ती फायल कन्सर्न करून क्लार्क आसा पळय ते क्लियर करपाचें आशिल्लें पळय तिणे म्हाका सांगलें दवर आनी वच एंट्री कर आनी वच. त्या क्लार्कान सांगलें ताका ती विजय सरदेसायली फातोडाची फायल म्हणपाक ते बॅग लायले सकयल दवरलें आनी बेगीन हाड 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 म्हणपाक लागलें म्हाका. म्हणलें म्हाका मातशें सुरू जालें. म्हणलें हाजें नांव सांगल्यार म्हणलें बरी कामां जाता हांगसर. ती फायल तेणें घेतली घेवन आनी तेणें म्हाका सांगलें फाल्यां यो बरें तुगे फाल्यां पूण क्लियर करता पयशे आसा म्हणपाक लागलें. तें जालें अशें करून परतून आनी एक फायल दिली अशीच जाली. त्या डिपार्टमेंटाचो चीफ ती जर फायल त्या दिसा तेगेर जर सायन घेना तुमकां सांगता अशें जालें तेगेर जर सायन घेना जाल्यार म्हाका आनी 10-15 दीस वेळ जाता. सो हांव सारको रावलो थंय 5 म्हणल्यार तितल्या तो डिपार्टमेंटाचो चीफ मिटिंगेक गेलो थंयच वयर. आरेच्या म्हणलें तो म्हणपालो 7:30 येतलो मिटींग काबार करून. हांव रावलो जाल्यार रावन 7:30 तो आयलो आनी हांव एकलोच भायलो थंय. तूं दारां सकयल उबो आसा ती फायल घेवन. अरे तूं कित्याक रावला म्हणपालो. हांवें म्हणलें सर ती फायल आशिल्ली म्हणलें. तूं फाल्यां येवपा न्ही रे म्हणपाक लागलो म्हाका फायल घेवन. आपूण आसली फाल्यां आसली कित्याक रावलो इतलें. ना सर म्हणजे विजय सरदेसायली कॉन्स्टिट्युन्सी. हां यो म्हणपाक लागलो. आगे कॉन्स्टिट्युन्सी म्हणटा म्हाका भितर घेवन गेले कॅबिनात हाड हाड सायन मारली आनी दिली म्हागेलो. इतली पावरफूल आमचो आमदार तुमकां सांगू. हांवें 14 वर्सां एक एक्स कॅबिनेट मिनिस्टरा कडेन काम केलें हांवें पूण अशें हांवें केन्ना पळोवना. तुमकां खरें सांगता हांवें खूब जणी झरयली अशी पूण अशें केन्ना पळोवना हांवें. अशें करून ती फायल क्लियर करून आमी हाडली. ती फायल गेल ते 4-5 म्हयने पयलीं क्लियर जाल्ली. हां तुमकां सांगता. मागीर कितें जालें कितें तरी कॉन्ट्रॅक्टराल कोण तरी कितें तेगे घरचो कितें प्रॉब्लेम जालो. मागीर कितें जालें पळय फोंडेची इलेक्शन डिक्लेअर जालें आनी उरली. फोंडेची इलेक्शन डिक्लेअर जावप म्हणल्यार सावथ गोवाचें सगळें बंद कांय ना. तें डिक्लेअर जातकीर आनी उरली फायल. मागीर आनी उरतकीर आमकां म्हूर्तच मेळना जालो. मागीर तो आमचो तुमी जाणा आमचे भितर तो चडीत म्हयनो म्हणपाक लागले कोण करपा शकना हें इनॉग्रेशन करना हें तें म्हणल्यार आतां मुखार सुगळून तें आमचें आज जालें सांगपा म्हणल्यार आज जालें. तरी आतां हें आमी डिमॉलिश करतले सगळें आनी डिमॉलिश करून तो दीस आमचो आयला आनी तें हॉल बांदतले. तुमी पळयलां तें सायडीन तें चित्र आसा त्या चित्रा प्रमाणे जातलें पूण तें 1,20,00,000 काम जावचें ना. आतां कोणी सांगलां हाणें हर्षदान सांगलां तें जावचें ना. हांगा ब्युटिफिकेशन आसा आनी हेका कंप्लीट टायल्स आसा सायडीच्यान लायटी आसा फाटल्यान वॉटर बॉडीज आसा. म्हणजे तें जवळ जवळ म्हाका दिसता 2.5 कोटीचेर वयर वतलें हें काम. 2.5 कोटीचेर म्हणजे जेन्ना कंप्लीट जाता पळय तेन्ना तुमकां सारकें कळटलें कशें कितें म्हणटा तेन्ना. हांव चड वेळ घेना कित्याक जाणा तुमकां सविस्तर म्हायती दिली हांवें देवळा बाबतींत चड वेळ घेना. हांव विकळाची पयलीं आनी एकदां तुमकां जय श्रीराम सांगपाचें म्हणल्यार हांव हेजे मुखारच तुमकां सांगता. म्हाका आमदारान पयलीं सांगलेलें कितें जाणा की हांवें ताका सांगलें कितें दामू तेगे बी कोण मनीस आसा तांकां दामू सांग मरे म्हणपाक म्हाका. तेगे मनीस कोण आहा तांकां घे मरे म्हणून सांगलें म्हाका. मागीर एक दीस म्हाका दामू सकाळचो मेळ्ळो चलपा वता थंय. दामूक हांवें मागीर सांगलें दामू म्हणपाक आपल्याला कांय ऑब्जेक्शन ना तुमी म्हणपाक चला मुखार म्हणून हें म्हाका सांगलेलें तेणें. दुसरे तशेंच पयर पाकल्याक हांवें फोन केलो. तो पाकलो म्हणपा आपल्याले भुरग्यांक गेला कोणाक घाला आनी कमिटी करा रे म्हणपालो. कांय ना म्हणपालो आपलो ऑब्जेक्शन. मागीर हांवें हेका म्हणलें कितें तोय सांगता पाकलो तेगे भुरग्यांक अरे घाला आनी करा रे. गोंय गांवां म्हणपा लागलो माहोल देवूळ असो म्हणल्यार माहोल बरो आसपा जायो हें म्हाका तेणें सांगलें. आनी खरी खबर न्ही तुमी सांगा माहोल बरो आसपा जायो ना. एक देवूळ गांवां आसप म्हणल्यार सगळ्यांनी एक जावन काम करपा जायो ना. तुमी आसल्यारूच हें देवूळ तुमी ना जाल्यार कांय ना हांगसर. आमी पळोवपाचे 7-8 जाण आमी बेश्टे आधार म्हणटा तशें फक्त तयारी करपाची. बाकी सगळें हेल्प तुमचो मेळटा कित्याक आमकां खबर आसा हांगसर आमी वर्सा 2 कार्यक्रम करता तेतून भितर सगळें भलत्याच येवन काम करता हांगसर. ही सगळी कृपा तेजी भितरल्याची आनी हेजी हांगाच तेजी. फक्त हेंच सांगपा खातीर हांव तुमकां उठलो आनी तुमकां सांगलें देव बरें करूं.
श्री रामनाथ दामोदर महाराज की जय. अतुलित बलधामम हेम शैलाभ देहम धनुजोन कृशानम ज्ञानिनामग्रगण्यम सकल गुण निदानम वानराणामधीशम रघुपति प्रिय भक्तम वात जातम नमामि. पवन पुत्र हनुमान की जय. संकट भंजन हनुमान की जय. राम भक्त हनुमान की जय. आज एक बरी गजाल घडलेली असा. आमच्या मध्ये बाप विजय सरदेसाई माजी मुख्यमंत्री तसेच पातोड्याचे आमदार आणि एक बरी कामगिरी केली असा. मनातल्यान ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच मांचेर बसलेले सगळे आमचे मानेस्त सत्कार मूर्ती तांकांय हांव येवकार दिता. हांव फक्त चड टायम घेना कित्याक आरतीचो टायम जाल्लो आसा. फक्त फाटली एक दोन गजाली सांगपाक सोदता. 21 ऑगस्ट 2016 हाजे पयलीं सगळे हांगसरल्यान ज्या तुमी उबी रावल्ले आसा पळय दिमीभर उदक जातालें. म्हणटकीर एक दीस निळकंठान आमी ठरयलें कितें काय म्हणल्यार आयतार धरून ते ट्रेंच मारची म्हणून. JCB हाडलो कित्याक भिरांत गव्हर्मेंटाची मुखार PWD सगळे इंजिनियर रावता क्वॉर्टर्स आसा लायली. तेन्ना आमकां हो हनुमान ते स्पॉटा आसतना 21 ऑगस्ट 2016 22 आनी 23 तुम्ही पळोवपाक शकता पेपराचेर हनुमान थंय मेळ्ळो. आमी थंय स्थापीत केलो. पूण स्थापीत करता आसतना इतली डिफिकल्टी आयली आमकां. PWD इंजिनियर आयले खंयचे खंयचे कोण पुलीस गाडी आयल्यो पूण निळकंठान दोगांनी आमी फेस केले. मागीर अशें तरेले ट्रस्ट केलो. एका राती एक शेनवार आयतार आनी सोमार सकाळी म्हणल्यार ते फाटली सावन देवूळ पळयताले पळय 3 दिसां 3 राती 2 राती अशें म्हणटा 48 भितर ते आमी 48 तासां भितर ते आमी देवूळ बांदिल्लें. इतली आमकां भिरांत दिसताली. पूण आयज एक उमेद जाल्ली आसा हें देवूळ लिगल जाता. हांव बाब विजय सरदेसाक मनांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तुका देवाची अशीच कृपा आसची आनी ह्या देवळा खातीर तूं मुखार काम करी रावचें. ज्या जाग्यार आमी सगळे ट्रस्टी कितें चुकता आमकां अवश्य मार्ग दाखोवचो. देव बरें करूं. जय श्रीराम. आयचे चारूय सत्कार मूर्ती ह्या संकट भंजन हनुमान मंदिराचे सगळे फुडारी म्हणजे ट्रस्टी माचेर आशिल्ले आमचे कावन्सिलर बाब राजू बाय सुनीता पराडकर आमचो संदीप निळकंठ DP बाबूराव सगळ्यांची नांवां घेना आनी जमिल्ले म्हज्या भावांनो आनी भयणांनो. सारांश इतलोच की टांगती तलवार म्हणून जी आसता पळय ती आसूंक जायना. आनी जंय आसता जंय आमचो भावार्थ आहा आनी जंय प्रिडॉमिनंट मेजॉरिटी कम्युनिटीचो भावार्थ आसा थंय भंय आसूंक जायना. हो मेन मुद्दो. भंय म्हळ्यार कितें? भंय जमनीचे ओनरशिपी खातीर आसूंक शकता. भंय कोणें तुका परमिशन दिलें हे इश्यू आसूंक शकता. पूण जंय आस्था आसा जंय भावार्थ आसा थंय लोकप्रतिनिधीचे काम जाता कर्तव्य जाता की लोकांक थंय सपोर्ट करप. आतां खूब कडेन अशें जावंक शकता की धार्मीक स्थळ आसात फक्त हिंदूचेच न्ही दुसऱ्याय धर्माचे आसूंक शकता ज्यांचे कडेन तुवें लायसन्स आहा काय म्हणून विचारलें जाल्यार लायसन्स आसचें ना. कित्याक लायसन्स म्हणटा ती वस्त मागीर आयली. धार्मीक स्थळ पयलीं आशिल्लें. फाल्यां जर वचून होली स्पिरीट इगर्जेचें लायसन्स आहा काय कितें आहा काय म्हणून विचारलें जाल्यार ताका 400 वर्सां जाल्लीं आहा. 400 वर्सां पयलीं म्युन्सिपालिटी नाशिल्लें आनी लायसन्स नाशिल्लें आनी लँड सर्वे डिपार्टमेंट नाशिल्लो. सो थंय भावार्थ आसा. तो भावार्था कडेन आमचें कर्तव्य जाता की आमी तुमकां बळ दिवप आमी तुमकां लिगली काम करून दिवप. पयशे सगळ्या कडेन आहा दिवपाक. पयशे कोणाच्यान जाता तो दिता. जो देवाक मानता तो आपल्याच्यान जाता तितले पयशे दिवंक शकता. पूण पयशे दिले म्हणून काम जायना. तें कायदेशीर आनी रितसर तें काम फुडें व्हरप हें गरजेचें आसता. आनी हाजे खातीर आमच्या गोंयांत खूब देवळां आसात आनी ही देवळां बरे भशेन मॅनेज जाता. पूण जे दिसा देवळां भितर केस्तांवां सुरू जातात तेन्ना देवळांचेर आस्थाय कमी जावपाक लागता लोकांची. आनी मागीर
थंय एक दुसरोच धंदो सुरू जाता. दुसरो म्हळ्यार कितें, थंय राजकारण येता, थंय लोक निवडणुकेक उबे रावतात, ताजे कितें तें संस्थानाची निवडणूक जाता, ती निवडणूक दुसऱ्या निवडणुकी परस व्हडली जाता, तातूंत कफुजावां जातात, तातूंत तेमानां जातात आनी कोर्टान वता. ह्यो सगळ्यो वस्तू बऱ्यो न्ही. देवा कडेन राजकारण आसूंक जायना आनी देवा कडेन राजकारण आसचें न्ही. म्हणूनच हांव वयता, आतां 15 वर्सां म्हाका कंप्लीट जातली. हें जेन्ना हो टर्म सोंपतलो म्हळ्यार 3 टर्म म्हाका तुमच्या आशिर्वादान, तुमच्या तेंक्यान हांव आमदार जाल्लो आहा. 3 टर्मान हांवें अशें केन्नाच म्हाका टायम येवंक ना की हांवें बाब दाबू नायका कडेन फोन मारून सांगचो पडलो की हांगा राजकारण आमी करचें न्ही. आमी सगळे मारुतीक मानतात. आमी सगळ्यांक आमकां दिसता की शेनवार आज मारुतीचो दीस आनी ताजे खातीर एक बरी सुरवात आमी शेनवारच्यान करतले म्हणून, आनी ही करची म्हणून हांवें दामूक फोन केल्लो. कित्याक हांगाय तें राजकारण सुरवात जाल्ली आनी हें राजकारण जावंक जायना. हें राजकारण जातकच एक वायट ताजो इफेक्ट आसता. खूब कडेन राजकारणा खातीर जातात, खूब कडेन अफरातफर जाता, मिसमॅनेजमेंट जाता. आमी आयकलां की श्रीराम मंदीर येदें व्हडलें अयोध्येक बांदलें, पूण थंयचें कितें जालां थंय आज सगळे हिंदू धर्मान एक खवदळ जाल्या की बाबा हें आमी आमचे एक जें कितें दिलें तेंच ना जालें. म्हळ्यार मॅनेजमेंट जाता कितें. आज तें एक जाता थंय केदारनाथाकूय तेंच जालां म्हणून आतां रिपोर्ट आयिल्लो आहा दनपारां. सो ह्यो सगळ्यो वस्तू आमच्या धर्माक बऱ्यो न्ही. आनीक गॉड इंडस्ट्री म्हणून जी आसता, म्हळ्यार देव हो एक धंदो असो करून जो कोण पळयता तो देवा भितर भावार्थ देंवयता. आमच्या धर्माक खूब धर्माचेर एक हल्लो करता अशें जाता आनी आमच्या धर्माची फकाणां जाता. ही जावची न्ही, चड करून हांगा जावची न्ही आनी आमच्या मतदारसंघात जावची न्ही. हाजे खातीर हांवें मुद्दाम आग्रह केल्लो सगळ्यांक. आनी हाजे पयलीं डीपीन सांगला ते भशेन डीपीकूय हातूंत खूब हें आशिल्लें की जे भशेन मॅनेज जाता, कोण तरी हायजॅक करता, आपल्याक भायर दवरता. कोणाक भायर दवरूं नाका. हांव एक एडवायस करता ह्या ट्रस्टान. म्हाका कसलोच इंट्रस्ट हे ट्रस्टान भितर येवपाचो आनी कितें हस्तक्षेप करपाचो कसलोच इंट्रस्ट ना. देवूळ बरें जावचें, पूर्णपणान जो फोटो तुमकां आमी दाखयला पर्स्पेक्टीव म्हणटात ताका ते भशेन देवूळ जावपा खातीर हांव काम करतलो. लिगल तें देवूळ जातलें आनी हे देवळा खातीर आनी ह्या राखणदारा खातीर, कुंडेकार राखणदारा खातीर फातोर्डेकारांचें आनी जे भाविकांचें बरें जावचें इतलेंच म्हजे मनांत इच्छा आहा. आनी हें करपाक तुमी तुमच्या सगळ्यां भितर एकवट जाय. देवूळ म्हणटा तें फक्त एक देवाचें स्थळ न्ही. देवूळ म्हणटा एक एकवट करपाचो जागो जंय फाल्यां बरें देवूळ जालें, बरें हांगा गरीब भुरगे शिकता आसत तांकां स्कॉलरशीप दिवप, तांकां एक प्रोत्साहन दिवप. खूब कडेन सोशियल, कल्चरल, एज्युकेशनल आमी तांचो चड करून बारीक समाजाक फुडें व्हरपाक आमी हांगाच्यान सुरवात करूं येता. फक्त देव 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 म्हणून सांगलो म्हणून जायना. देवा खातीर समाज फुडें वचपाक जाय, समाज फॉरवर्ड जावंक जाय. आनी हें जर जातलें जाल्यार जे हे देवस्थान चलयतात तांचो विचार क्लियर आसपाक जाय की आमी हांगा देवाची सेवा करपाक येतात, आमी धंदो करपाक न्ही म्हणून. आनी हें केन्नाच जावचें न्ही. आनी हाजे खातीर हांव सगळ्यां कडेन मागतां की जे तुमी सुरवात केल्लें ऑगस्ट 2016 आतां ऑगस्ट 2026 जाल्लें आहा. 10 वर्सां लागलीं. 10 वर्सां डबल इंजीन आहा ते हिंदू समाज देवाक सांगून हिंदू मतां घेवन डबल इंजीन आहा. पूण हें करपाक कोणे तरी फुडाकार घेवचो पडटा. फुडाकार घेवचो पडटा आनी सांगपाक भंय दिसूंक जायना की आपूण फुडाकार घेता. हांगा आमची आस्था आसा, हांगा आमचो भावार्थ आसा आनी तो लिगलायज्ड भावार्थ आसपाक जाय, तो कायदेशीर आसपाक जाय आनी कायदेशीर करपा खातीर तो कायद्यान बसोवंक जाय. हें सांगपाक कापाजत आसूंक जाय. म्हाका हांवें जेन्ना केलें तेन्ना म्हाका दिगंबर कामतीन सांगा अरे जमीन कोणाची काय आपल्या जमीन लोकांची. लोक पयले आयले, लोकांचे मागीर लोकांक देव मेळ्ळो आनी आज जमीन देवाची जाल्ली आहा. सो जमीन देवाची, जमीन म्हजी न्ही.
पूण हांव आमदार आनी 32 बीजेपीच्या आमदारांनी म्हणल्यार सपोर्टिंग पार्टी आमदारांनी अशीच देवळां बांदपाक हे MLA फंड ही निधी वापरलेली आहा. हे म्हजे कडेन RTI आहा. जर हांगा दिना जाल्यार हांव तांचे ते वयर काडटा. हे हांवें हे म्हणूंक ना, पूण हे फुडलें म्हणजे आसपाचें आनी हे वयर काडपाक बिडपाक आमकांय कळटा. आमी राजकारणान आशिल्ले लोक, ओपोजिशनान आशिल्ले लोक आनी सक्रीय राजकारण करपी लोक. पूण ताजे खातीर हांव इतलेंच हे सांगता की एक बरी प्रथा फातोर्डेच्यान फुडें आमी व्हरूंक जाय. आमी सगळ्या धर्मा खातीर काम करतात. खूब जाण अशें म्हणटात की बाबा विजय म्हणल्यार कॅथलीक लोकांकूच हें करता, मुसलमानांक करता, अशें न्ही. हांवें म्हजे MLA फंडाचे आनी डेव्हलपमेंटाचे फंडाचे राम मंदिर करपाक 1 कोटी रुपयाचें काम आमी ह्या सोमारा सुरवात केल्लें आहा. हांगा 1 कोटी 20 लाख रुपयान केलां. संदीप म्हणटा आनीक हर्षद म्हणटा की हे 1 कोटी 20 लाखांक जावचें ना ते पळोवया. पयलीं सुरवात करया. जितलें जावपाक जाय तितलें करुया, नाल्यार फुडें आमकां पसून ती फुडें व्हरपाची तांक आहा. आनी तुमचोच सपोर्ट जाय आनी एकवटपण. तो मागता हांव सगळ्या कडेन की एकवट राखा, प्रोग्रेसीव चिंताक, हांगा झगडी नाकात. सगळे एक जावपाक जाय देवा खातीर आनी दाखोवंक जाय की आमचो एक समाज प्रगतीशील समाज, एक प्रोग्रेसीव आमचो समाज जो फुडें चिंतता. आमचे भितर कोफुलामा करपाक उरना. फुडें चिंतून बरी प्रगती हाडूंक जाय आनी लोकांक दिसपाक जाय की बाबा हे देवळान येवन आमचें काम जाता असो भावार्थ वाडूंक जाय. हो भावार्थ जर वाडलो जाल्यार हे जी सुरवात आमी आज केल्या आनी 2016 जी लिपीन सुरवात केल्ली ताचे म्हाका दिसता फळ आमकां मेळटलें. आनी ते बेगीनूच मेळपा खातीर जें कितें करपाक जाय तें करपाक हांव सदांच आसतलो. म्हजो सपोर्ट हे देवळाक सदां आसतलो. हाजे पयलीं बी आमचो आसा, आतांय आसा आनी फाल्यां उरतलो. कोणूय येवं, पूण हांव एकूच मागता की जे लोक सक्रीय हांगा आसात काम करपाक ताका सगळ्यांक बरोबर घेवन तुमी फुडें वचात. थंय राजकारण नाका, थंय 2 ग्रूप नाकात. कित्याक 2 ग्रूप येतकच दुसरो ग्रूप आहा तो म्हणटलो ना आपूण एक नवें सुरवात करता. जे दिसा नवें सुरवात जातलें ते दिसा हांगा लोकांची आस्था कमी जातली, लोकांचो भावार्थ कमी जातलो आनी तो आमी कसोच जावंक दिवंक जायना. हेंच आमी आमचें लक्ष दवरूंक जाय. हे दवरतले अशी हांव आस बाळगिता. हांगा तुमी सगळे आयली, हांगा भाशणूय आयकलें आनी बरो सगळें समर्थन दिलें. म्हणून देव बरें करूं म्हणटा आनी हांव तुमचे बरोबर सदां आसतलो इतलें उदक दिता. देव बरें करूं.